भोवमोगाळा बाप्पा, तुका जावं मान आनी महिमा आतां आनी सदांकाल. वो वेळ तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या वेळार तुजें उतर आयकूंक परत्यान आमकां तूं अवकाश दिलाय. ह्या वेळा खातीर आमकां दिल्ल्या हर एका देण्या खातीर दाना खातीर आमी तुका अर्गान दिता. ह्या वेळार भोवमोगाळा बाप्पा, आमकां तूं नितळ कर, आमकां तूं पवित्र कर. तुज्या उतरांनी तूं आमचे लागीं उलोवन तूं आमकां नितळ कर नसाय. आनीकी तूं आमकां नितळ कर. तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान कुर्सार वारिल्लें तेंच अमोलीक रगत आमच्या तकलेच्या तळवेतान पांयच्या तळा पर्यंत शिवोरून आमकां तूं नितळ कर. आमचें मन काळीस तुका मान वाडलें जावं दी. आमच्या जिवितांत तुका महिमा जावं दी. त्या खातीर तुवें बसयल्लो तोच पवित्रत्म मजतदार आमकां तुवें पाठयलाय. त्या मजतदाराची मजत आमकां समेस्तांक लाभय. तुजे उतर वाचतेल्या आयकतेल्या आनी तुज्या उतरांक खाळ जातल्या आमकां समेस्तांक तुज्या आत्म्याची मजत तूं लाभय. आनी तुज्या संदेशाक चीत दिवन तुजी खुशी करून आमचें जिवीत सुफळ करूंक तूं आमकां तुजी मजत आमकां लाभय. तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करून तूं आमकां राख आनी सांबाळ. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका देवा बाप्पा, अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता, अर्गां तुका पवित्रत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पराच्या भिरांती वरवीं मनीस मरणाचो पास सुकोवंक शकता. सर्वेस्पराची भिरांत धरून जियोंक कुशी व्हरतल्या आनी जियोन आसलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो, आमकां एक ह्या संवसारांत जियेत आसतना आज आमी पळोवंक गेल्यार सगळ्या संवसारांत भिरांत म्हणली आसा गी. कोणाय थंय बे म्हणलें आसा गी. वायट देवाची जावं दी मनशाची जावं दी भिरांत म्हणली मनशा थंय आज आसा गी. भिरांत म्हणली दिसना न्ही. मनीस देवाकी भियेना, मनशाकी भियेना, कोणायकी भियेना. म्हळ्यार कसलीच भिरांत म्हणली ना. कित्याक म्हळ्यार पळया, भिरांत आसली जाल्यार न्ही आमच्या जिणेंत देवाचे हजारपण, देवाचे काम आमचे मरेपा जातें गी ना. आमचे मरेपा देवाचें काम जाता गी ना. आमी करूंक शकता गी ना. आमी करूंक शकता. देखून पळया, आमचें जिवीत देवाक मानवता जाल्यार ह्या देवाची भिरांत आमचे ती आसा जाल्यार आज आमी आयकलें देवाचें उतर न्ही. देवाची भिरांत आमचे ती आसतना देवाक आमी मानवता आनी आमच्या जिणेंत देवाक महिमा जातात आनी आमचे मरेपा देव काम करता. आमी वावुरचे न्ही, आमी कश्ट काडचे न्ही, बगार आमच्या मरेपात देव काम करूंक शकता. कित्याक म्हळ्यार आज आमी पळयता जाल्यार न्ही आमी वडोली आयकलें देवाचें उतर. म्हणजे आज कितें जालां गे म्हळ्यार न्ही जेजूक आज कितें केलां देगेक दवरला. म्हळ्यार जेजू आज खंय कोणशार आसा. जेजूक काडून देगेक दवरला आनी आमचे कितें म्हणटात संप्रदाय, आमचे संवसारी आडंबर आज मुखार आसा. देखून आज देवाक महिमा जायना आनी देवाची वळोखी जायना, जेजूची वळोखी जायना. पूण हांगासर पळया, आमकां ताचे उतरां मरेपात आमकां देवाची वळोख जाता. जाता गी ना. आमकां वळोख जाता. देखून पळया, आमी थोड्या हप्त्या पयले म्हणयेत एक म्हणजे एका भयणीन उलोवचो एक विडियो आयकलो. विडियो म्हळ्यार ती भयण वचोन थंयसर एक पुण्यक्षेत्र एक जागो आसा जाल्यार क्रिस्तांवांचे जागे आसात न्ही. गोंयांत पुरो थोडे जागे आसात थंयसर जायते आसा. तशें ती हिंदू भयण आनी ती वचोन थंयसर म्हणजे पळयता देवळा भितर वचोन, देवळा भितर पळयता आनी ती म्हणजे ती उलयताना म्हळ्यार सांगता न्ही अशें आसा तशें आसा, अशें बांदलां तशें आसा म्हूण विवर्सिताना ती सांगता. म्हाका एक दूख भोगता. कितें गे म्हळ्यार हांगासर जेजूक हांवें सोदलें, खंय गेल्यार जेजू म्हाका दिसना. बगार सांताक दवरला, ताका दवरला, हाका दवरला म्हूण ती सांगता. म्हणजे जेजूक थंय जागो ना. देवळ आसा पूण जेजू थंयसर ना. जेजूचे पिंतुरी ना, कांय ना. म्हळ्यार जेजूक ल्हान करून दवरला म्हणून. देखून पळया, अणभवार्थ्यांकी एक आसा म्हळ्यार जेजूची म्हणलें चिंताप आसा पूण ते आमी कितें केलां काडून उडयलां. जेजू आमचें थंय ना म्हणून आमी दाखोवन आसा. देखून पळया, देखून आज देवाची भिरांती ना, मनशाची परवाय ना. आज मनीस ह्या रितीन जियोन आसा.
देखून देवाचे उतार आमकां कितें सांगता उपदेशकाचो बूक अवस्वर 12 आनी वोळ 13. Ecclesiastes chapter 12 verse 13. सगळे ऐकून जाल्या उपरांत निमाणे एक उतार. देवाक भियोन चल आनी सगळ्यो ताच्यो आज्ञा पाळ. हे हर एक मनशाचे कर्तव्य. देखून आमी सगळे आयकोण जाल्या उपरांत निमाणे आमकां उतार, दुसरे उतार ना. देखून आमी हर एकल्यांनी देवाक भियोवन चला जाय आनी ताचे आज्ञा आमी पाळी जाय. हे हर एका मनशाचे कर्तव्य. देखून आमी ताचे उतर आयकलेले आनी कितें करी जाय, देवाची भिरांत धरून चला जाय आनी ताची आज्ञा आमी पाळी जाय. ताची आज्ञा कश्ट नांत नेंगी ओडोली आमी आयकलें देवाचे उतार कश्ट जालें न्हू या म्हूण आपयलें म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमकां कश्ट म्हूण दाखयला. देवाक वळखोवचें म्हळ्यार कश्ट म्हूण दाखयता धर्म. पूण जेसू म्हणटा येया म्हजे सरशी, कश्ट येतले न्हू येया म्हजे सरशी, वजन वयतलें न्हू येया म्हजे सरशी आनी हांव तुमकां विशव दितलो म्हणून जेजून आपयलां आनी जेजून आमकां हाळू केला गे ना. ताचें उतर आमकां आयकतना आमी हाळू जाता. आमी म्हळ्यार आमकां देवाचें उतर नितळ करता, हाळू करता. देखून पळया देवाक भियोन चल आनी ताची आज्ञा पाळ. देखून आमी हर एकले आज्ञा आमी पाळ्ळ्यार मात्र आमी देवाक भियोन चलोवन आसा म्हणून आमी दाखोवंक जाता. देखून पळया सुवार्ता आमकां कितें उपजयता गे म्हळ्यार आमचे थंय देव भिरांत उपजयता नेंगी. देवाची भिरांत म्हळ्यार आमी बियाण हांगासर कामचें म्हणलो अर्थ न्ही. ती देवाची भिरांत न्ही, ती स्वाभावीक भिरांत, ती सगळ्यांतय आसता. त्या भिरांती वरवीं आमकां कांय बरें जायना. देखून पळया देवाची भिरांत म्हळ्यार ताची आज्ञा आमी पाळूंक नेंगी हर प्रयत्न दिसान दीस आमचे हर प्रयत्न आमी करचें. देखून पळया उगडापणाचो बूक अवस्वर 14 आनी वोळ 7. रेव्हलेशन चॅप्टर 14 वर्स 7. ताणें व्हडल्या ताळयान म्हणलें देवाक भियोन चला आनी ताका महिमा दिया, कित्याक ताणें जर्तीकडची वेळघडी लागीं पावल्या. आकाश आनी भुमी, सागोर आनी उदकाच्यो झरी रचलेल्याक आराधन करा. देखून पळया देवान जर्तीकडची वेळघडी लागीं पावल्या. तूं जर्ती करूंक नेंगी देव जर्ती केल्यार पळया ती वेळघडी लागीं पावल्या. देखून देवाक भियोन चला आनी ताची आज्ञा पाळा म्हणून एक देवदूत सर्गींत हांव येवन पृथ्वेर एक सासणाची सुवार्ता म्हळ्यार ताका निमाणे म्हणयत अवकाश देवान दिवन धाडलें. देखून पळया आज हांगासर ह्या रितीन नेंगी देवाचे उतर हांगासर परगट जावन आसा. ह्या रितीन मन बदलया, जिणी बदलया, आशिर्वाद सोदून येनाकांत, केवळ गरजां खातीर येनाकांत, केवळ आशिर्वादां खातीर मात्र जेजूक लागीं सरनाकांत, बगार मन बदलया म्हणून पळया सकाळीं जावन आमी आयकोन आसा देवाचें उतर. कित्याक म्हळ्यार हें जावन आसा चड गरजेचें. त्या जाल्यार मात्र आमचें जिवीत नेंगी देवाक मानवडलें जाता. आमचें थंय देव वावुरता, देवाचें हजारपण जाता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता देवाक भियोन चला म्हणून तो देवदूत व्हडल्या ताळ्यान परगट करून आसा. सगळ्या पृथ्वीर आसलेल्या लोकांक तो सांगून आसा. देखून हांगासर आसलेले आमकां हेंच उतर आज आमकां लाबोवन आसा. पळया आमी जाय की भागी, पूण कितें जाता गे म्हळ्यार नेंगी आमकां देवाचें उतर मेळटना आमकां ताचें मोल कळीत जायना. देवाचें उतर मेळटना आमकां तें सदांचें जाता आज शुक्रार आज नाका, फाल्यां या सोनवारा या सोनवारा नाका, ह्या हप्त्यान नाका, येवच्या हप्त्यान या म्हणून आमकां थोडेपडी सदांचें जाता. पूण पळया अशें सदांचें जाल्यार या तें आमकां एक गरजे प्रमाणे मात्र आमी ते उपयोग केल्यार कितें जाता गे म्हळ्यार आमी तें सांडटा या आमी देवाच्या उतराक फाट घालता आनी एक नश्टी संतत येता. आज नश्टेपण खोटेपण खंय जावन येता गे म्हळ्यार देवाचें उतर आमी खाळ जायनाल्यार ताका आमी फाट केल्यार वायट संतत पृथ्वेर येता म्हणून पळया देवाच्या उतरांत आमकां आयकोंक मेळटा. न्यायकर्तांचो बूक अवस्वर 2 आनी वोळ 10. बूक ऑफ जड्जेस चॅप्टर 2 वर्स 10. ते पिळगेचे सगळे आपल्या पुर्वजांक मेळोवंक वेतस आनीक पिळगी उपजाली आनी तिका जावं सर्वेस्पोराची जावं ताणें इस्रायला पासत केल्ल्या कृत्यांची वळख नातली. तिका जावं देवाची जावं देवान इस्रायला पासत केल्ल्या
कृत्यांची वळख सुद्धा कणातली पळय एक नश्टी पिलगी आयली म्हणटा. नश्टी पिलगी म्हळ्यार धरून काळजाची संतत, धरून काळजाचो लोक खूब जाण आयलो. कित्याक म्हळ्यार देवाची भिरांत तांकां ना, देवाची पर्वा तांकां ना, देवाची कृत्यां कळीत नात. देवान कितें केलां, आमकां कितलें बरें केलां हें कांयच कळीत ना. देखून नश्टी संतत पृथ्वीर आयली. देखून पळया आज आमी संवसारांत पळयता हांव नेंगी थोडे कडेन पुरा खंयसर सुवार्ता ना पळया थंयसर नश्टी संतत खोटी संतत उत्पन्न जावन आसा. पूण हांगासर आयलेले आमचे थंय पळया हे नश्टेपण देव खाडनासा, हे खोटेपण देव खाडनासा. देखून आमी निजायकी आमी देवाक अर्गां दिवंक आसा, आमी संतोश पावोवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार ह्या वरवीं आमी नितळ जाता. नाजाल्यार कितें जाता की म्हळ्यार खोटेपण खंय तावन येता म्हूण कळी जायना, हे वायट खंय तावन आमचे भितर येता म्हूण कळी तसो जायना. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता थोडे फावटी नेंगी येली देवाचो याजक, येली देवाचो कोण जावन आसा, याजक जावन आसा. आनी तो याजक जावन देवाळान तो सेवा करनासा, तो बिजी आसा, तो ताचे भक्तीपण आदार नासा. पूण ताचे पूत मात्र पळया ते नश्टे जाले म्हणटा देवाचे उतार. सामुएलीचे पयले पुस्तक अवस्वर 2 आणि वोळ 12. 1 Samuel chapter 2 verse 12. येलीचे पूत खोटे असले, ते सर्वेस्पराची पर्वा करिनातले. येलीचे पूत बरे असले, भगवंत असले गी पळया. येली म्हणजे तो याजक जाल्यारय ताचे पूत खोटेपणांत आसले, खोटेपण तांचे थंय आसले. बापायक त्या विशयान ताणें गमनच दिवंक ना. पळया बापाय जावं पुरो भाग्यवंत, बापाय जावं पुरो देवाच्या भक्तींत आसा, पूण जाल्यारय पळया ताका कळीतच जायना ताचे पूत खोटेपणांत आशिल्ले. देवाक मानवाचें जिवीत तांचे थंय नातल्ले, देवाक ते मानवां नातल्ले म्हळ्यार तांचीच खुशी म्हणल्या बरी ते करनाशिल्ले. देखून पळया आमी भक्तींत जियेतना नेंगी म्हणजे सगळे आमी समजून घेवंक आसा. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता थोडे फावटी कितें जाता गे म्हळ्यार नेंगी हे पुरा खोटेपण संवसारांत सगळें अशें जावन आसा, ह्या विशयान उलयल्यार कांय फायदो ना म्हणून कोणी म्हणटा जाल्यार, कोणी चिंता जाल्यार, तामासो म्हूण बगता जाल्यार ही कसली गजाल, संवसार सकट अशेंच आसा, कांय प्रॉब्लेम ना, आमी एडजस्ट करया म्हणून चिंतल्यार कितें जाता पळया. नोयेच्या म्हणजे लोताच्या जावयांनी कितें सांगलें पळया. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 19 आणि वोळ 14. जेनेसिस चॅप्टर 19 वर्स 14. आपल्या धुवा लागीं लग्न जावंक आसल्या आपल्या फुडल्या जावया लागीं उलोवंक लोट गेलो आनी तांकां सांगी लागलो, उठा, हो जागो सांडून वसा, कित्याक सर्वेस्पोर ह्या शाराचो नाश करचार आसा. पूण ताच्या जावयांनी हो एक तामासो म्हूण चिंतलें. पळया हांगासर लोत नेंगी लोत सांगून आसा, धावा उठा, सोदोम आनी गोमोरा सोडा, तुमचो नाश जाता म्हणून सांगतना तांकां कितें बगता, हो एक तामासो, हो आमची मस्किरी करनासा, हो आमची केलकुळां करनासा, हो कॉमेडी करनासा, हो जोक सांगून आसा म्हणून तांकां बगलें. पळया तुमी धावा म्हणटाना न्ही हो गांव कांय जायना, हो गांव कांय जायना, हांगा सगळें बरें आसा, ग्रस्तकाय आसा, समृद्धी आसा, अभिवृद्धी आसा, सगळें बरें आसा, देखून आमकां कांय जायना म्हणून ते पळया थामास म्हूण तांकां बगलें. ते सोडून वचना, देखून ते सगळे नाश जातात. देखून पळया आमी देवाचे भिरांत म्हणटाना नेंगी ते एक देवाचे उतार तिरस्कार केल्यार, ताच्या उतरांक हळतिमान घालिना जाल्यार आमी नाश जाता. आज आमी आयकलां नेंगी शेवट पर्यंत तीर रावता तो बचाव जातलो. नेंगी आमकां धांवोंक आसा, नेंगी आमच्या भावार्थाचे धांव आमी धांवोंक आसा, म्हणजे भावार्थांत आमी रावूंक आसा, नाजाल्यार नेंगी आमी नाश जावची साध्यता आसा. देवाचे उतार आमकां सांगता, म्हणजे कोण गट उबो आसा म्हूण लेखता पळया, तो सत्राय घेवं, पडन अशें सत्राय घेवं. देखून पळया आमी ह्या संवसारांत आमी घट्ट आसा म्हणून आमी चिंतल्यार पडची साध्यता चड आसा. देखून पळया हांगासर ताच्या जावयांनी म्हळ्यार ताच्या धुवां कडेन, लोताच्या धुवां कडेन लग्न जावंक आसल्या जावयांक सत्राय सांगतना ते म्हणटात, ते हांसतात, म्हळ्यार तामासो म्हूण तांकां बगता. देखून आमकां देवाचे उतार तामासो न्हय, बघा रियल जावन आसा, खरें जावन आसा.
देखून आमी ते स्विकार केल्यार आमकां बरें जाता. सोम्याचो मोग आमी केल्यार आमचेर शिराप ना. सोम्याचो मोग करिना कोण पळया ताचेर शिराप पडटा म्हण देवाचें उतर सांगता. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 16 वोळ 20 आनी 2. 1 Corinthians chapter 16 verse 22. कोणी सोम्याचो मोग करिना जाल्यार तो शिराप पडलेलो जावं. कोणी सोम्याचो मोग करिना जाल्यार नेंगी कोणी सोम्याचो मोग करिना जाल्यार तो आनी कोणायचो मोग करूंक शकना. कोणायचो मोग करूंक शकना. देखून सोम्याचो मोग करिना तो शिराप पडलेलो जावं म्हळ्यार ताचेर एक शिराप आसा. म्हळ्यार पळया तिरस्कार केल्यार देवाचे उतर तिरस्कार केल्यार एक शिराप पडटा. देखून कोणी सोम्याचो मोग करिना जाल्यार देखून हांगासर पळया सोम्याचो मोग आमच्या थंय आसा देखून मात्र हांगासर येवंक शकता. सोम्याचो मोग करतना आमचेर आसलो शिराप पयस वता. सोम्याक आमी लागीं सरतना आमी आशिर्वाद आमी आपणायता. देखून पळया देवान आमचो वर्तो मोग केला. आज आमी सोम्याचो मोग करी जाय म्हणटा जाल्यार कारण कितें देवान आमचो सासणीक मोग केला. सासणीक रितीन एका घडयेक मात्र न्ही. आज हांगासर आमी आयल्या म्हणल्या कारणा खातीर मात्र न्ही हर एक घडी ताणें मोग केला. तसो मोग आमच्यान व्हरणुकी जायना विसरूंकी जायना. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 30 आनी 1 आनी वोळ 3. जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 3. जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 30 आनी 1 आनी वोळ 3. पयस तावन सर्वेस्पर ताका दिश्टी पडलो. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजून दाखयता. देवान कशें मोग केला. सासणीक मोगान सदांकाळ तसो मोग. देखून त्या मोगान ताणें आमचो मोग केला. देखून तसो मोग हांव आजून दाखयता म्हणून तो सांगता. आजुनी तो तसो मोग आमचे वयर दाखोवन आसा. आजुनी तो दाखयता. आमी म्हणटा जाल्यार न्ही देव पयलें मोग करतलो आतां इल्लो मोग तसो उणो जाला. तसो मोग उणो जावन आमचो मोग उणो जाला. आमची उर्बा उणी जाल्या. आमचो भावार्थ उणो जाला. हे आमचो आमी देवाक तें आसलो संबंद आमी वगडायला म्हणयेत. देखून पळया देवाचो मोग गुणो जावना. सासणीक मोगान ताणें आमचो मोग केला. देखून आमी तसो मोग करतना मात्र पळया तो संबंध आमी परत्यान आमी जोडटा. देखून पळया तसो मोग वर्तो मोग तसो म्हणजे कांय कंडिशन नातलो मोग. कितेंच एक दिल्यार मात्र नेंगी आतां मनशाचो मोग म्हळ्यार दिल्यार त्या रितीन. पूण देवाचो मोग तसो न्ही. देवाचो मोग म्हळ्यार कांयच अपेक्षा नासतना आमी देवाक कांय दिवंकी जायना. दिता म्हळ्यार देवाक गरज ना. पूण आमच्या काळजांत तसो मोग आसा जाल्यार देवाक आमी मानवता. आमच्या काळजांत देवाचो मोग खरेंच आसा जाल्यार पळया आज वडोळू पदाचेर तांणी सांगलें नेंगी एकलो भाव तो मागतलो सोम्याची म्हाका सेवा करूंक जाय मौनपणी. ताणें कोणाय कडेन सांगोना. कोणाय कडेन नेंगी कोणाय कडेन सांगोना. पूण देवा लागीं ताणें ताच्या काळजांत मागलें. देवान ताचें मागणें कशें आयकलें म्हणून वडोळ आमी आयकलें. पळया देवान ताका नेंगी देवाक ताचे काळीज कळीत आसलें. त्याच रितीन आमचे हर एकल्याचें काळीज देवाक कळीत आसा. हांगासर आमी येजय वडोळी आमी आयकलें ताचें उतर आयकूंक आमी येजय. तसो संदेश आमी आयकूंक येजय. त्या जाल्यार मात्र आमी देवाचो खरो मोग जोडूंक शकता. नाजाल्यार ह्या संवसाराच्या नेंगी रटावळींनीच आमी मग्न आसता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता सासणीक मोगान हांवें मोग केला. सासणीक मोग सदांकाळ बळसो उरसो मोग. आमचो मोग देवा ते उणो जाल्यार देवाचो मोग आमचे ते उणो जावना. आमी देवाक दिवची अर्गां स्तुती म्हणजे आमी करिना जाल्यार ताणें नेंगी आमकां दिवचो आदार उणो जाला गी उणो जावना. म्हणजे त्या रितीन तो आमचो मोग करनाशिल्ल्या वरवीं आज आमी जिवंत आसा हांगासर. नाजाल्यार आमी जिवंत रावंक साध्यच ना. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता देवान कसो मोग केला गे म्हळ्यार नेंगी वडोळ आमी आयकलें मोलादीक दिर्वें कोण जावन आसा. जेजू जावन आसा. देखून आपल्या एकल्याच पुताक ताणें दिवन तसो मोग आमचें तें उगडाप केला. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 वोळ 30 आनी 2. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 32. आपल्या खाशा पुताक सयत बाकी दवरिनासता आमा समेस्ता पासत ताका सोडून दिल्लो देव
आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सोवे हेर सगळे आमकां दिन आसतना कसो रावात. देखून पळय आपल्या खाशा पुताक सयत बाकी दवरिनासतना त्या पुताक सयत आमच्या खातीर सोडून दिल्लो देव ह्या देण्या सवे हेर सगळे आमकां दिन आसतना कसो रावात. देखून पळय आमकां मागले मेलाना म्हणल्यार अर्थ घेते आमकां देवा थंय संबंध तुटला म्हणयेत या आमचो मोग देवा थंय उणो जाला म्हणयेत. पळयात देवान आपल्या पुताक आमच्या खातीर धाडला म्हणटाना तसो मोग संपूर्ण ताणें संपूर्ण रितीन मोग केला. देखून आपल्या पुताकच बाकी दवरिनासतना आम समेस्तां खातीर सोडून दिल्लो देव नेंगी देव कितलो उदार नेंगी देव कितलो उदार पळया ताचे काळीज कितले विस्तार पळया ताचे तसो मोग कितलो वर्तो जावन आसा. देखून आमच्या खातीर सोडून दिल्लो देव आमकां कितेंय मागतना तो खंडीत आयकता. आमकां तो जाप दिवचो देव तो आमच्या मागण्याक जाप दिवचो देव आमच्या स्तुती आराधनाक जाप दिवचो देव आमच्या हर एका गरजांनी आमकां पावचो देव. देखून पळया आपल्या पुताकच बाकी दवरिनासतना आमच्या खातीर ताणें सोडून दिला नेंगी संपूर्ण सोडून दिला. देखून पळया आमी ओडोले आमी आयकले भिरांती विणे देवा लागीं आमी उलोवंक जाता गे ना देवा लागीं भिरांती विणे सगळे आमचे काळीज उक्ते कर्ण म्हणल्यार बरी देवा लागीं आमी उलोवंक जाता. हे आमचे सगळी भोगणां सगळे आमी देवा लागीं सांगूंक जाता. तो आमचो इश्ट जावन आसा जेजू आमचो इश्ट जावन आसा. देखून पळया ताच्या लागीं आमी खंयच भिरांती विणे आमी सांगूंक जाता. देखून पळया ताणें त्या रितीन आपलो मोग आमचे थंय दाखयला म्हणटाना आमी नेंगी ताचे थंय आमचो मोग आमी दाखय जाय. देखून पळया देवाक आमी मान करी जाय. केदालाय नेंगी हांगासर आमी आयल्या वेळार देवाक आमी मान करतना म्हणजे एक फावो तो मान आमी दितना देवाक आमी मानवता. कीर्तन 20:9 वोळ 1 आणि 2 साम 29 वर्स 1 and 2. देवाच्या पुतानो सर्वेस्पराक मान दिया. सर्वेस्पराचे महिमेक आणि पदवेक फावो तो मान दिया. सर्वेस्पराक ताच्या नावांची महिमा दिया. पवित्र मुस्तैकी नेसून सर्वेस्पराचे आराधन करा. देखून देवाक मान दिया. कशें मान दिया म्हळ्यार पवित्र मुस्तैकी न्हेसोवन येया मनसुबेचे मुस्तैकी न्हेसोवन येया आनी बरें करन देवाक मान करा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून हांगासर आमी येताना नेंगी बऱ्यांतली बरी मुस्तैकी या कितें म्हणटात बऱ्यांतलो बरो मान आमच्या मरिपात आमी दिवंक जाता. देखून फावो तो मान दिया देवाक. देखून आमी देवाक मान दिल्यार नेंगी देवी आमकां मान दिता. देवा मुखार आमी म्हणजे देव भिरांतीन आमी आयल्यार देवी आमकां आपल्या आशिर्वादांनी तो आमकां भरता. देखून पवित्र मुस्तैकी नेसा म्हळ्यार आमचें मोहन नेंगी देवा मुखार येताना नितळ आमी करतना पळया आमचें मोहन निर्मळ आमी करतना तो आमकां आशिर्वादांनी भरता. देखून देवाचे उतार सांगता पवित्र मुस्तैकी नेसा मोहन आमचें नितळ जातना पळया देवाचो आदार आमकां तयार आसा. देखून पळया मोइजे सयत सिनाई पर्वतार देवाक तो लागीं सरोंक येता नेंगी ताका देवाची वळख ही आसना देवाची भिरांत म्हळ्यार कितें म्हण कळीत आसना. जावं पुरो ताका ल्हानपणांत सांगलें आवयन सांगलें जावं पुरो पूण ल्हानपणांत सांगलें नेंगी त्या 40 वर्सां त्या बकऱ्यांक सरोवन आसतना ताका विसरोन गेला. ताका उगडास ना बकऱ्यां पटल्यान आसतना ताका उगडास ना. देखून तो त्या अरण्यांत पळया थंयसर जळच्या बोल्या रुपार सरस्पर ताका दिश्टीक पडटा आनी सर्वस्पर दिश्टीक पडिल्ल्या वेळार तो थंयसर विचित्र उजो पेटता पूण कांयच लासना कांयच गोबर जायना कांयच थंयसर उलपण वचना. हे विचित्र दृश्य हांव पळोवन आसा म्हणून तो अजाप जाता आनी लागीं सरता. लागीं सरतना थंयसर नेंगी तो लागीं सरतना एक थाळो आयकता. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 आणि वोळ 5 एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 5. देवान म्हणलें हांगा लागीं सरनाका तुज्या पांयांच्यो वाणो काड कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. हांगा लागीं सरनाका तुज्या पांयांच्यो वाणो काड कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. देखून हांगासर पळया आमी देवाक लागीं सरतना नेंगी वाणो काड म्हळ्यार कितें हांगासर व्हळा भितर येतना वणा भायर दवरून या म्हणलो अर्थ गी नेंगी वणा म्हळ्यार आमचें मेलें आमचें मेलेपण आमचें
वाईट आमचे कितें आसा पळय मनांत कितें आसा तें सगळें आमी भायर दवरून देवा मुखार येजे म्हणलो अर्थ. वणांक कितें लागून आसता? मेले लागून आसता. वणांक कितें पुरो लागून आसता? कितें पुरो आसता वणांत? देखून तसले मेलेची ताप घेवन आमी देवा मुखार येवंक नजो. या मेले म्हण घेवन मेले काळीज म्हणजे वेचीक पुतून तो पथकांत पडल्यार तो पथकी जावन आसल्यार पळया देवा मुखार येताना न्ही तो एक वळखोचें काळीज एक खलतें काळीज घेवन येताना मात्र देवाचो आदार आमकां लाभता. देखून पळया हांगासर हांगा लागीं सरनाका. तुज्या पांयाचो वांडो काड. मेलें देवाक नाका. देव न्ही पथक्यांचो मोग करता पूण पथकाचो मोग देव करिना. पथकी जावन आसलेल्या हर एकल्याचो देवान मोग केला पूण पथकाचो देव मोग करिना. वायटाचो देव मोग करिना. खोटेपणाचो देव मोग करिना. बगार मनशाचो देव मोग करता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता लागीं सरनाका. पांयाचें वांडो काड म्हळ्यार मेलें काड नितळ म्हण कर म्हणून. देखून आमी तसले भिरांत धरतना पळया देवाचो आदार आमकां आसा. देखून पळया देवाची भिरांत म्हळ्यार कितें? वायट असो द्वेश. वायट आमी न्ही वायट आमी पयस करचें. आमचें तें आसलें वायट आमकां कळीत जाताना तें वायट आमकां नाका. वायट असो सांगात आमी करचें न्ही वायट आमी पयस करचें. पळया मोन्यो बूक अवस्वर 8 आनी वळू 13. Proverbs chapter 8 verse 13. सर्वेस्पराची भिरांत म्हणल्यार वायट असो द्वेश. सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार वायट असो द्वेश. सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार न्ही आमी जिणीभर आमी म्हणजे आमी पथकी म्हणून सांगून रावचें न्ही. बगार आमी वायट असो आमी द्वेश करचें. वायट आमी पयस करचें. देखून पळया देवाची भिरांत आमी धरतना वायट आमी पयस करूंक जाता. म्हणजे आमकां एक झूज आसा. देवाच्या भिरांतीन जियेतले आमकां हर एकल्याक एक झूज आसा. वायट आमी पयस करूंक आसा. ताका मात्र आमी सांगयेत. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता थोड्यांक जावं पुरो वयर न्ही वयरतावन दोंगरातावन सकयल पळयतना कितें दिसता? भिरांत दिसता. ओहो हांव सकयल पडटा हांगी. वयर बिल्डिंगार गेल्यार न्ही वयरतावन सकयल पळयतना म्हणजे सगळो संवसार पळयतना भिरांत दिसता. नाना रितीची भिरांत आसा. थोड्यांक उदक पळयतना भिरांत दिसता. थोड्यांक वयरतावन सकयल पळयतना भिरांत दिसता. नाना रितीची भिरांत मनशां थंय आसता. पूण पळया देवाचें उतर आमकां सांगता तसली भिरांत न्ही. ताका भिरांत म्हूण सांगनात तें नॉर्मल. आतां चिंत्या आतां सुरू आतां गाडी सोडटाना न्ही आतां सुरू कोणी ड्रायव्हिंग करता जाल्यार बायक जावन दी या कार जावन दी सोडटाना न्ही सुरू ताका भिरांत दिसता. वसवण लागता गी या पडटा गी मोदें बंद पडटा गी फाटल्यान येवन कोणी दाडयता गी म्हणल्यार भिरांत दिसता. पूण ते सोडटाना न्ही मागीर दीस वेताना म्हयने मागीर वर्सभर वेताना न्ही मागीर भिरांत म्हणली आसा गी मागीर भिरांत ना. मागीर ताका पळयतना आनी एकल्याक भिरांत दिसता. देखून पळया ताका एक लिमीट आसा न्ही. एक भिरांत म्हळ्यार एक सुरू भिरांत आसता. पूण ही संवसाराची भिरांत तशेंच सुरू भिरांत आसता. मागीर ती आमी त्याच कामांत मग्न आसतना ती भिरांत म्हणली संपूर्ण पयस वेता. पूण देवाची भिरांत अशें न्ही. देवाची भिरांत म्हळ्यार वायट असो द्वेश. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता देवाक सुडसुडीत धांव पसंद ना. सुडसुडीत आसांव म्हणल्यार देवाक आमी मानवनाव. किर्तन 147 वळू 10 आनी 11. Psalm 147 verse 10 and 11. घोड्यांचे बोळ ताका प्रसन्न करिना. घोड्याचे बोळ ताका प्रसन्न करिना. मनशांची सुडसुडीत धांव ताका मानवाना. मनशांची सुडसुडीत धांव ताका मानवाना. जी ताका भियोन चलतात आनी ताच्या मोगाचेर विश्वास दवरतात ती सर्वेस्पराक मानतात. जी कोण देवाक भियोन चलतात आनी ताच्या वाटांनी चलतात ती सर्वेस्पराक मानतात. देखून आमी देवाच्या वाटांनी आमी चलतना पळया देवाक आमी मानवत. देवाक मानवंक आमी व्हडलें कांय करची गरज ना. पूण आमी न्ही म्हणजे आमी एक भिरांतीन देव भिरांतीन जियेतना देवाक आमी मानवता. ताची आज्ञा आमी पाळतना देवाक आमी मानवता. वायट असो आमी द्वेश करतना देवाक आमी मानवता. देखून पळया देव भिरांत धरतेल्यांक कितें बरो राखण आसा. देव भिरांत धरतेल्यांक जैत राखण आसा. देव भिरांतीन जियेतेल्यांक देवाचो आशिर्वाद राखण आसा.
देखून पळया देवाची जाणवाय मेळटा. देवाच्या भिरांतीन आमी जियेता देखून हांगासर नेंगी कोण देव भिरांतीन देवाचें उतर आयकता तांकां वर्ती जाणवाय मेळटा. देवाची वर्ती जाणवाय, वर्ती समजणी मेळटा, वर्ती गिन्यान मेळटा, देवाचो उजवाड लाभता. मोनियो बूक अवस्वार 1 आनी वोळ 7. प्रोब्स चॅप्टर 1 वर्स 7. सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायेची सुरवात. मूर्ख जाणवायेची आणि शिकवणीची बेपारवा करतात. देखून पळया सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायेची सुरवात जाली. देवाची खरंच आमी भिरांत धरतना जाणवायेची सुरवात आमच्या थंय जाता. आणि मूर्ख मात्र ह्या जाणवायेचो तिरस्कार करता. जाणवाय नाका मूर्खांक. नेंगी मूर्ख म्हळ्यार कोण? खंय एक अजाप जाले थंय गेलो, आनी एका अजाप जाले थंय गेलो, आनी खंय अजाप जाले आनी खंय गेलो, अशें हर एक कडेन तो वेता, ताका कांय लाभना. पूण देवाच्या भिरांतीन आशिल्ल्यांक जाणवाय लाभता, वर्ती जाणवाय लाभता. देखून पळया जाणवायची सुरवात स्टार्ट जाता, जाणवाय सुरू जाता. देखून देवाचें उतर आयकत आसतना आमच्या ती जाणवाय म्हळ्यार आमकां पयलें जाणवाय नातली, म्हाकाय जाणवाय नातली, समजून नातली, देवाची वळख नातली, कांयच कळीत नातलें, पवित्र पुस्तक कांयच कळीत नातलें. पूण देवाचें उतर आयकत आसतना पळया ती जाणवायची सुरवात जाली, म्हळ्यार ती जाणवाय लाभोवंक सुरू जाली. देखून देवाची भिरांत धरतना मात्र ती जाणवाय आमकां लाभता. देखून आमी मूर्ख आमी जावंक नजो. देखून पळया मोनियो बूक अवस्वार 9 आनी वोळ 10. प्रोब्स चॅप्टर 9 वर्स 10. सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायेचो आरंभ. परत्यान पळया देवाचे उतार आमकां सांगता सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार जाणवायेचो आरंभ. जाणवाय आरंभ जाली. देखून पळया स्टार्ट जायचे जाल्यार जाणवाय देवाची भिरांत धरतना मात्र ती जाणवाय लाभता. ना जाल्यार आमकां जाणवाय मेळना. आमी कितलेय मागणें केल्यार नेंगी देवाची भिरांत नातलेल्यांक जाणवाय मेळना. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देवाच्या भिरांती वरवीं आमकां वर्ती जाणवाय मेळटा. आज पळया नेंगी देवाचे उतार आयकत आसतना आमकां कितली जाणवाय सकाळीं तर आतां पर्यंत लाभली गी ना. जायती जाणवाय, जायती समजणी, म्हळ्यार आमच्या जिविताक संबंद जाल्ली जाणवाय, जिविताक संबंद जाल्ली समजणी. म्हजें जिवीत हांवें कशें बरें करियेत, म्हजें जिवीत हांवें कशें सुफळ करियेत, देवा थंय आनी पेले थंय कशें हांवें एक बरो संबंद दवरून जियेत म्हणली जाणवाय पळया ती समजणी आमकां लाभता. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता सगळी पृथ्वी सर्वेस्पराक भियो म्हणून सांगता. कीर्तन 30 आनी 3 आनी वोळ 8. साम 33 वर्स 8. सगळी पृथ्वी सर्वेस्पराक भियेवं, सर्वेस्पराचे सर्व निवासी ताचे मुखार थरथरू. सगळी पृथ्वी सर्वेस्पराक भियेवं. हेंगी सगळी पृथ्वी एका मनशाक भियोवं न्हय, सगळी पृथ्वी कोणाक एकल्या भियोवचें न्हय, बगर सगळी पृथ्वी सर्वेस्पराक भियेवं आनी संवसारांतले सर निवासी ताचे मुखार थरथरू. कित्याक म्हळ्यार नेंगी ताणें नेंगी वेल्पिणेक कांतार घडला नेंगी 4 दीस असो संवसार कितलो उडता, फू करून त्या रसनारार पुंकल्यार तो सगळो पडटा. नेंगी पळया देखून सगळी पृथ्वी देवाक भियोवं. कित्याक म्हळ्यार संवसाराचे सर निवासी ताचे मुखार थरथरून ताणें मोन केल्यार नेंगी एका घडयेन नाश करूंक ताका जाता, एका घडयेन तो बरो करूंक ताका जाता. देखून देवाची भिरांत धरलेल्या वरवीं नेंगी त्या वरवीं आज पळया गांव समेत सुरक्षीत जाता. म्हणजे आमी खंयसर आसा थंयसर सगळें सुरक्षीत जाता. देवाची भिरांत नातलेल्या देशांनी पळया थोडे देश आसात, थोडे पड युट्यूबार पळयतना थंयसर झुजां जावन बिल्डिंगां पुरा मोडून पडल्यांत, थंयसर लोकांक खाण जेवण ना, पिवण ना, खाय ना, लोक कश्टाता. पूण आमच्या भारत देशांत पळया म्हणजे आमच्या गांवांत पुरा आमकां खाण जेवण उणें आसा गी नेसाण सगळें देवान आमकां दिलां देवाची भिरांत धरून जियेल्ल्या वरवीं. पूण थोड्या देशांनी पळयल्यार थंयसर लोकांक समाधान ना, झुजां जावन लोक सगळो खंगळ जावन गेला, दुबळेकायेंत आसा, कश्टांत आसा. पूण पळया ताची भिरांत धरलेल्यांक देव पोसता, हर एका वेळार तो पोसून आसा. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता सगळी पृथ्वी देवाक भियो म्हणून. देखून देवा भियोवचें म्हळ्यार ताच्या उतरा प्रमाणे जियोवचें. देखून पळया कीर्तन 20 आनी 2 आनी वोळ 20 आनी 3. साम 22 वर्स 23. सर्वेस्पराक भियेतल्यानो
ताची स्तुती करा. जाकोबाचे कुळयेच्या समेस्तानो ताका महिमा दिया. सरस्पराक भियेतेलेनो ताची स्तुती करा. जाकोबाच्या कुळयेच्या समेस्तानो ताका महिमा दिया. देखून समेस्तांनी ताका महिमा दिवंक आसा. ताका भियेतेलेनी ताची स्तुती करूंक आसा. म्हणजे ताका अर्गां दिवंक आसा, ताका होगलाप दिवंक आसा ताणें केल्ल्या उपकारां खातीर. नेंगी पळया, देखून देवाक भियेतेलेनी देवाक अर्गां दिवंक आसा. देवाक भियेता म्हणून एका मुल्यार बसचें न्ही, ती देवाची भिरांत न्ही. बगार ताची स्तुती करचें, ताका अर्गां दिवचें, ताका आमी व्हरता म्हणून वळखून घेवचें. ताचे तावण सगळें म्हाका आयलां. म्हजे लागीं आज कितें आसा सगळें ताणें म्हाका दिलां. आज हांव कितेंय जालां जाल्यार तें ताचे वरवीं जालां. म्हज्या सक्तेन, म्हज्या बळान, म्हज्या जाणवायेन न्हय, सगळें ताचे वरवीं आसा म्हणून हांवें वळखत आसतना, वळखून स्तुती करता आसतना ताचो आदार आनी चड मापान आमकां लाभता. देखून पळया, ताची स्तुती करा म्हणून देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता. देखून स्तुती म्हणटाना न्ही वर्तो आदार ताचो लाभता. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. थोडे मनीस न्ही तांचें काळीज उडोवली आमी आयकलें. इश्टाघात न्ही, इश्टाघात करतना जागृत रावा न्ही, सत्राय करा, चकडाक यस म्हणून न्ही मागीर कश्टार पडनाकांत, जायत म्हणून म्हळ्यार त्या रितीन जायनाकांत म्हणून. म्हणजे इश्टाघात म्हळ्यार कोणाची? अधर्म्यांची, संवसाराची इश्टाघात. तसले इश्टाघात केल्यार कश्टांत पडतात. देखून पळया, तसल्या इश्टाघातीन, तसल्या पक्कोळ जिवितांत आमी गुलाम जाल्यार खंडीत आमी चलवता. कित्याक म्हळ्यार देवाचो आदार थंय ना, देवाची सांगात थंय ना, देवान तेंचें जैत थंयसर ना. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून सांगता, नश्ट्या मनशाच्या काळजांत कितें आसा म्हळ्यार वायट आसा. नश्ट मनीस म्हळ्यार संवसाराक लबदल्लो मनीस, देवा तावण पयस आसलो मनीस. देखून किर्तन 30:6 आनी वोळ 1. साम 36:1. नश्ट्या मनशांच्या काळजान पाताक उलयता, ताच्या दोळ्या मुखार देवाची भिरांत ना. नश्ट्या मनशाच्या काळजांत पळया पाताक उलयता. बैलान जावं पुरो तो बरो दिसता, बैलान जावं पुरो नॉर्मल मनीस दिसता, पूण ताच्या काळजांत पाताक उलयता. कित्याक उलयता की म्हळ्यार तो देवातान पयस आसा आनी सताच्या उतरांतान तो पयस आसा. तो संवसाराचो गुलाम जाला. देखून पळया, नश्ट मनीस म्हळ्यार देवातान पयस सरलोलो, ताच्या उतरांक काण दिनातलो. देखून ताच्या काळजांत पाताक उलयता. म्हळ्यार कशें, आज एकल्याक अन्याय केला, फाल्यां आनी कशें करचें, एकल्याक वायट केलां आनी कशें करचें, अशेंच पाताक भितर उलोवनूच आसता. नेंगी एक ल्हानशें पाताक भितर रिकतेत, मागीर नेंगी ते पिलां काडून व्हडलें जाता. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता, पाताक उलयता, तांकां कळीत जायना. देखून पळया, देवाचें उतर आयकता आसतना ते पाताक नेंगी संपूर्ण रितीन काडूंक जाता, संपूर्ण रितीन नाश करूंक जाता. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता. पळया, आमकां नेंगी भिरांत म्हणटाना नेंगी देव भिरांत बरी, पूण आनी एक भिरांत आसा, ती भिरांत वायट. कितें जाता गी, फाल्यां कितें घडटा गी, हांव चलवतां गी, थोड्यांनी म्हणचें आसा न्ही, हांव चलवतां खंडीत चलवता हितून, हांव पडटा म्हळ्यार एक दीस खंडीत पडटाय. देखून पळया, आमी सुकोनी न्ही अशें आमी जॉबा बरी आमी म्हणूंक नजो. हांव भियेतां तें म्हाका घडटा, कित्याक येतात म्हजेर आखांत, म्हाका कित्याक जाता कश्ट म्हणटा जाल्यार आमी चलवता. जॉबाचो बूक अवस्वर 3 वोळ 20 आनी 5. जॉब चॅप्टर 3:25. जे हांव भियेतां तें म्हाका घडटा, जे म्हाका आकांतान भरता तें म्हजेर येता. जे हांव भियेतां तें म्हाका घडटा, जे म्हाका आकांतान भरता तें म्हजेर येता. देखून पळया, आकांत न्ही, आकांत केदाला येवंक पुरो. ओडोल आमी देवाचें उतर आयकलां, आकांत केदाला येवंक पुरो, चिंतेनातल्या घडी येवंक पुरो. देवाच्या उतरांची समजणी गिन्यान ना जाल्यार न्ही आमी पडून वेता. देखून पळया, जे कितें हांव चिंतां तें म्हजेर येता, जे हांव भियेतां तें म्हाका जाता. देखून पळया, असली एक भिरांत आमच्या ती आसूंक नजो. तसली उतरां आमी उलोवच्या बदलाक न्ही देव म्हाका जैत दिता, जेजू म्हाका बरो करता, जेजून म्हाका आशिर्वादांनी भरला म्हणटाना पळया, आमी ताच्या उतार जिवीत आमी उलयता. तें जाल्यार तेंच जिवीत आमकांय लाभता आनी हेरांकय लाभता.
देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून देवाची भिरांत आमकां एक बलिश्ट एक राखण नेंगी बलिश्ट राखण. देखून पळया आमी सुरक्षीत ह्या संवसारांत देवाच्या भिरांतेन जियेतना इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 40 आनी 3 वोळ 1 आनी 2. आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 1 and 2. तर आतां जाकोबा तुका रचलेलो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, इस्रायेला तुका आकारलेलो सर्वेस्पोर अशें सांगता. सर्वेस्पोर कितें सांगता? आकारलेलो आमकां रूप दिल्लो सर्वेस्पोर. जाकोबाक मात्र न्ही, आमकां हर एकल्याक रूप दिल्लो सर्वेस्पोर कितें सांगता? भिये नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयलां. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां. तूं मोजोस. पळया देवान आमकां सांगचे उतार नेंगी तूं मोजोस म्हजो म्हणून. पळया आमकां देव खेदालाय नेंगी खेदालाय तो सांडिना. खेदालाय देवान सांगचे उतार हे तूं म्हजो. देखून आमी हर एक घडी हे उतार नेंगी मोतीन दवरी जाय. आमी देवाची. मेल्या मागीर आमकां ते चिंतूंक अवकाश ना, पूण जिवंत आसतना नेंगी आमी देवाची. तूं म्हजोस. तूं उदकांतल्यान विशी जाल्यार हांव तुजें सोवें आसतलो. तूं उदकांतल्यान म्हळ्यार उदक म्हळ्यार उदका बरी ते कश्ट तुजे रेती जाल्यार उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोवें आसतलो. न्हंयांतल्यान विशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. न्हंयांतल्यान म्हळ्यार उदकाची रास जायते गुंड उदक न्हंयांतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय. उज्यांतल्यान नेंगी थोडे पडे उजो पुरा पेडताना आमी पळयता नेंगी थोडे अंगडीनी पुरो उजो लागता. पाटाक्याच्या अंगडीक उजो लागलो नेंगी. एकोडी न्यूसार आयले जायत्या कडेन उजो लागता. थंय मात्र न्ही जायत्या कडेन नेंगी उजो लागून सगळी आंगड पेटली. सगळे पेटले. पाटाकी उजो दिवची गरज ना. आंगडच डबाडबा जाली नेंगी. फेस्त गम्मत अंगडी भितरच जालें. ताणें चिंतलें जावं पुरो हांव ताका इल्ली दिवन ते तोयलो संतोष पावोन दी वयलो संतोष पावोन दी. अंगडी भितर संतोष जालो. देखून पळया उज्यांतल्यान वेशी जाल्या रे. म्हणजे आमी नेंगी ह्या संवसारांत आसतना उज्या बरी कश्ट आमचेर आयल्या रे. आमकां तो उजो वायट करचो ना. उजो आमकां टच जावचो ना. म्हळ्यार त्या रितीन देव आमकां राखतलो मुखार. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात. उज्याचो जिबो तुजो भस्म करच्यो नात. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुजो सोडवणदार. देखून पळया देव आमच्या सांगात आसा. उज्यांतल्यान गेल्यार तो आमच्या सांगात आसा. उदकांतल्यान गेल्यार तो आमच्या सांगात आसा. आनी न्हंयांतल्यान गेल्यार तो आमच्या सांगात आसा. कसली परिस्थिती आमच्या जिणेंत आयल्यार तो आमच्या सांगात सदांच आसा. सदांच आशिल्ल्या वरवीं पळया आज आमी एक जिवंत आसा. ह्या कश्टांतले आमी उतरल्या. जैत आज आमकां लाबोन आसा जाल्यार तो जिवंत आसा म्हणलें कारण. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता दानियेलाक नेंगी शिवाच्या धुलीन घालो. भुकेल्ले शिव कसले शिव न्ही नेंगी. आतां शिव म्हणटाना नेंगी तो काडिना राजा म्हणटात नेंगी. पयले पुरा त्या काणयेन पुरो वाचूंक मेळटले काडिना राजा. तो पुरा नेंगी सगळ्यांक आपूण मिटींग करतलो म्हळ्यार सगळ्यांक म्हळ्यार मनजातींक नेंगी इतर मनजातींक पुरो आपोवन म्हळ्यार एक सभे जाताले नेंगी रानांत तांचे सभे जाताले. सभा जावन नेंगी कांय तरी एक डिसिशन काडून घेवंक आसल्यार नेंगी तो मुखेल्य जावन आसलो. देखून पळया तसले बुकेल्ल्या शिवां मोदें थंयसर दानियेलाक घालतात. पूण पळया दानियल कोणाच्या हातांत आशिल्लो? दानियेलाचो बूक अवस्वर 6 वोळ 20 आनी 2 तावन 20 आनी 3 पर्यंत. दानियल चॅप्टर 6 वर्स 20 to 23. तेन्ना दानियेलान रायाक जाप दिली, राया लांब हांवक तुका. राय बोमान धांवून येता. दानियेला आसाय गी शिवाच्या धुलींत हांवें तुका घाल्लें. तूं बरो मनीस प्रामाणीक मनीस. पूण कितें करचें थोडे जाण मस्री आसात नेंगी तांणी सांगून दिलें. देखून तुका गालिजय पडलें. देखून घालें आसाय गी दानियेला नेंगी. म्हणजे हांगासर पवित्र पुस्तकांत आसलो दानियल नेंगी. हांगासर दानियल नांवाच्या कोणाकी न्ही म्हणजे पवित्र पुस्तकांत आशिल्लो प्रवादी दानियल प्रवादी. देखून पळया मुखार म्हज्या देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी ताणें
शिवाची तोंडां बंद केली. म्हज्या देवान आपल्या दुताक धाडलो पळया ताणें सिंहाची तोंडां बंद केली. देवाक पळया नेंगी ओडोल आमी आयकले म्हळ्यार देवाक कितेंय करूंक जाता. ताका सगळी सकत आसा. देखून दानियल देवाच्या भिरांतीन जियेतलो. देखून पळया ताणें सिंहाची तोंडां बुकेल्ले सिंह तांकां खाण दिवंक नातल्लें म्हळ्यार दानियलाक ताचो नेंगे आडासो कुडको समेत दिसूंक नजो. ताचो सत्यानाश जायचे म्हणून दुस्मानांनी येवजण केल्लें. पूण पळयात बुकेल्ल्या सिंहा मुखारी दानियल थंयसर घाल्यारी पळया तो सुरक्षीत आसा. ताका कांयच एक नेंगी सिंहान इल्लेशें बकरून नेंगी नाक्षेंत कशें आसा म्हणून मास तांबडेंगी धवेंगी अशें पळोवंक ना. नेंगी थोडे व्हडी सुटी करन नेंगी जीव आसांगी या मेलागी अशें पळोवंक ना. म्हणजे कितेंगी म्हळ्यार देवान ताका राखलो आनी देवान ताका थंयसर दोलींत सांबाळलो. देखून मुखार आनी तांणी म्हाका कांयच वायट करूंक ना. तांणी म्हाका कांयच वायट करूंक ना. कित्याक ताच्या दोळ्या मुखार हांव निरपराधी आसलो. देवाच्या दोळ्या मुखार हांव निरपराधी आसलो. जावं पुरो मनशांच्या दोळ्या मुखार अपराधी मनशांच्या दोळ्या मुखार जावं पुरो सारकें ना म्हूण बगतलें. पूण देवाच्या दोळ्या मुखार हांव निरपराधी आसलो. देखून आमी देवाच्या दिश्टीन आमी निरपराधी आसतना पळया देव आमकां सिंहाच्या दोलींत आसल्यार दुस्मानाच्या हातांत आसल्यार देव आमकां राखता. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता देवाच्या भिरांतीन आसतना पळया देवान दानियलाक राखलो. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता आमी थोडे पडी नेंगी थंय भुंयकाम जाली थंय झूज जालें थंय आनी कितें जालें थंय असली पिडा आयली. देखून ती म्हाका येता गी असली भिरांत आमकां गरज ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता किर्तन 46 आनी वोळू 1-3 पर्यंत साम 46 वर्स 1 to 3. देव आमचो आसरो देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. कश्ट आकांता वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून एक दीस मात्र तयार नाही सदांच देव तयार. देखून कश्ट आकांता वेळार सदांच तयार. देखून भुंय कांपत जाल्यार दोंगर दर्याचे गुंडायेन पडतीत जाल्यार भुंय कांपल्यार दोंगर दर्याचे गुंडायेंत पडून नापयस जाती जाल्यार दर्याचे उदक गरजून फेणत जाल्यार दर्याचे उदक गरजून फेणत जाल्यार म्हळ्यार गरजून नेंगी सुनामी येताना पुरो दर्यांत नेंगी दर्यो सगळो गरजता म्हळ्यार हालता त्या रितीन गरजून फेणत जाल्यार आनी ताचे उसांबळायेन दोंगर थरथरतीत जाल्यार ताचे उसांबळायेन दोंगर थरथरतीत जाल्यार आमी भियोवची नाव दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा. दळबरांचो सरस्पोर आमचे सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे जाकोबाचो देव आमचे कोटे. देखून पळया देव आमचे कोटे जावन आसतना भायर कितेंय परिस्थिती पाड आसल्यार नेंगी आमचे थंय वायट येणातल्या बरी देव राखोंक शकता. भायर कितलें उसांबळ आसल्यार भायर कितलेंय विबाड जाल्लें आसल्यार आमचे सरशी येवन आमकां बाधा करिनाशें सांबाळूंक देवाक साध्य आसा. देखून ताच्या आश्रयांत आमी रावल्यार ताचे थंय आमी जियेल्यार आमकां देव खंडीत ह्या संवसारांत देवच्या हर एका वायटांतलें राखोंक शकता. पूण पळया ओडोल आमी सकाळी आयकलें नेंगी आतां हस्ते विशयान सकाळी आमी आयकलां म्हळ्यार हस्त किचनांत व्हरून दवरल्यार कशें जाता नेंगी हस्तीक घरा भितर व्हरून दवरल्यार बेडरुमांत दवरल्यार नेंगी कशें जाता. दिस हस्त रानांत आसल्यार कशें आसता नेंगी संतोशान आसता फ्री जावन आसता खंय जाय ते वचून आसता. म्हणजे ह्या संवसारांत आमकां नेंगी आसरो आसा वय पूण जाल्यार आमकां आमी चिंतल्या बरी आसरो न्हय. बगार देव आमकां ह्या संवसारांत सारको आसरो दिवन आमकां बाचाव करूंक शकता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता ताच्या आश्रयांत आसतना ताचो आदार आमकां हर एक घडी आसा. देखून पळया देवदूत आमकां राखतात. आमकां दिसना नेंगी थोडे पटी जावं पुरो वॉचमॅन आसूंक पुरो सेक्युरिटी आसूंक पुरो पूण तो थोडे पटी नेंगी न्हिदोन पडोंक पुरो. नेंगी एका सेक्युरिटीक आमी आयकलां हाच्या पयलें नेंगी ताका राती ड्युटी आसली तो राती न्हिदल्लो आनी ताका सपन पडलें. सपनांत धनियांक नेंगी विमान येताना फ्लायटार पडोवन तो मरता म्हणून ताका एक संदेश मेळ्ळी मेसेज मेळ्ळी आनी ताणें धनियाक सांगलें तूं मरताय म्हणून. नेंगी धनियाक संतोश जालो आनी ताका सांबाळिल्लो चड दिलो. पूण कामांतलो कितें केलो ताका काडलो. कित्याक म्हळ्यार
नेंगी तो पहारेकार जावनी राती तो पहारेकर नातलो निदोण आसलो पूण आमचो राखणो म्हणजे देवदूत देवान आमकां दिल्लो दूत तो निदाना देखून पळया कीर्तन 30:4 आनी वोळ 7 साम 34:7 सर्वेस्पराक भियेतेल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता सर्वेस्पराक भियेतेल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता देखून पळया सर्वेस्पराक भियेतेल्यांक सगळ्यांक सोडयता म्हूण सांगूंक जायना पूण सर्वेस्पराक भियेतेल्यांक देवदूत सोडयता देवाच्या योजना प्रमाणे देवदूत सोडयता देखून पळया थंयसर पेद्रूक जैलांत घाल्लो ताका थंयसर पळया सुवार्ता परगट करनासलेल्या वेळार ताका दुस्मानांनी कितें केलें हेरोद रायान ताच्या भावाचे जाकोबाचे शीस कापले ताका लगड काडलो आनी पेद्रूक लगड काडूंक ताणें येवजण घालें आनी ताणें चिंतलें फाल्यां पेद्रूक हांव लगड काडटलो म्हणून चिंतलें पूण पळया तो जैलांत थंयसर आसल्यार त्या बंदोबस्तेर आसल्यार दुस्मनाची येवजण आसल्यार थंयसर कितें जाता पळया धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 12 आनी वोळ 7 Acts chapter 12:7 अशें आसता एका दिसाणे ताचे बगलेक सर्वेस्पराचो एक दूत उबो रावलो आनी तो आसलेलो त्या कुडांत उजवाड फांकलो त्या दुतान पेद्रूच्या कुसळाक थापुडलें आनी ताका जागोन म्हणलें ऊठ वेगी ऊठ तितल्यार ताच्या हाताच्यो सांकली निकलोन पडल्यो पळया पेद्रू निदोण आसा जैलांत आसल्यार ताका परवाना ताका म्हळ्यार ताच्या पयलें नेंगी जेजून ताका म्हणजे पवित्र आत्मा येवच्या पयलें पेद्रू विशयान आयकल्यार नेंगी पेद्रू एकदम नेंगी तो ताका न्हीद चड आसा ताणें निच्चेस चड नेंगी पेद्रू निच्चेस मागणें करा म्हळ्यार तादले ताणें निच्चे हर एका जाग्यार ताका न्हीदस हांगासर पवित्र आत्मा आयल्यार नेंगी जैलांत आसा खंत भिरांत आसा जाल्यार त्या भिरांती मदें तो घट्ट निदोण आसा तादले एक दूत येता आनी ताका तापडता उठ उठ म्हणून तो उठता आनी उठताना ताच्या हाताक बांदिल्लो पांयांक बांदिल्लो सांकली पुरो तुटोन पडटात आनी तुटोन पडटना पळया तो दूत ताका जैलांतले भायर काडटा त्या बंदड्यांतले भायर काडटा कित्याक म्हळ्यार तो देवाच्या भिरांतीन आशिल्लो देवाच्या हातांत आशिल्लो देवाच्या आश्र्यांत आशिल्लो देखून ताका थंयसर तावन जैलांत तावन ताका दूत भायर काडटा देखून पळया थंयसर 11वी वोळ 11 तितल्या भितर पेद्रू सायरनार आयलो ताणें म्हणलें आतां हांव खंडीत जाणा देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेव लोकान म्हाका करी जाय म्हूण येवजिल्ल्या त्या सर्वांतलो ताणें म्हाका सोडयलो आतां म्हाका ताणें सोडयलो पळया ताणें ती सोडवण म्हळ्यार त्या बंदडे तावन सोडवण ताणें जोडली ताका पळया देवान नेंगी ताच्या दुता मरीपा ताका सोडयलो देखून पळया आमकां दूत दिसनात देवाचे दूत आमकां दिसनात आमकां कशें आमी चिंतूंक पुरो हांव एकलोस मागण्याक आयला एकलोस हांव गाडयेर येता एकलोस हांव बसार येता हांव एकलोस आसा कोणी म्हज्या सांगाता नात म्हणून चिंतल्यार ताच्या आश्र्यांत आसलेल्यांक देवाचो एक दूत आसा राखोंक आनी सांबाळूंक देवाच्या भिरांतीन जियेतल्यांक देवाचो दूत हांगासर पेद्रूक पळया जैलांत तो आसल्यार बंदडेंत तो आसल्यार थंयसर तावन ताका भायर काडटा देखून पळया ताका भायर काडलो कित्या खातीर म्हळ्यार ताचे मरेपण आनी कितें देवाची येवजण आसा आज आमी जिवंत आसा जाल्यार आमच्या विशयान देवाची येवजण आसा देखून आमकां ताणें भायर काडलां ताचे पयलें जाकोबा विशयान नेंगी ताका अवकाशच ना ताचें जिवीत पयलेंच काबार जालें पूण पळया आमकां ताणें जिवंत दवरलां जाल्यार नेंगी ताच्या खातीर आनीक आमचें तें कितें आसा आमी आनीक देवाक लागीं सरूंक आसा आमचें जिवीत बरें जावंक आसा देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता आतां फारावे राया विशयान सांगचें जाल्यार नेंगी फारावो राय तो एक दरूण काळजाचो राय आनी तो म्हळ्यार तो आयकनातलो कोणाक नेंगी 10 खरगां धाडल्यार निमाणें 10 खर्ग आयल्या मागीर मालगाड्या पुतांचें मरण जाल्या मागीर ताचें काळीज मोवाळटा नेंगी ताच्या पयलें ताका सांगता मोइसे नेंगी तुका जिवंत दवरलां जाल्यार तुवें देवाची महिमा गाजोवच्या खातीर तुका जिवंत दवरलां ताका तुवें लागीं सराजय म्हणल्या खातीर देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता हांगासर देखून
इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 30:5 आणि वोळू 4. Isaiah chapter 35 verse 4. बिंकुर्या काळजाच्यांक सांगा, भिवकुर्या म्हळ्यार भिरांतीन आसलेल्या काळजाच्यांक सांगा, धैर्य घेया, भिये नाकांत, पळया, हांगा आसा तुमचो देव, सूड घेवंक तो येता, सूड म्हळ्यार उजवाड घेवन तो येता, फारीकपण घेवंक तो येता, म्हळ्यार तुका कोणी वायट केला जाल्यार तो फारीकपण घेवंक येता, तुमकां सोडोंक तो येता, तुमकां बांदपासांतले सोडोंक तो येता. पळया तो सोडोंक येता. देखून धैर्य घेया, भिये नाकांत म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. नेंगी ह्या पवित्र पुस्तकांत जायते पडी सांगला नेंगी 365 म्हणून सांगतात नेंगी 366 पटी नेंगी भिये नाका म्हण सांगला. हर एका दिसा 366 पटी सांगला. पळया आमकां आमी निजाय की नेंगी देवाचे उतार आमकां हर एका दिसा म्हणल्यार बरी आसा. आमी भियोवची गरज ना. ताच्या भिरांतीन आमी आसां जाल्यार आमी भियोवची गरज ना जाल्यार आमी ताच्या भिरांतीन ना जाल्यार नेंगी हर एका संगतीन भियेजय पडटा. हर एका रितीन आमी कंगळ जावन जियेजय पडटा. पूण देवाच्या भिरांतीन आसलेल्यांक देवाचे उतार म्हणटा भिये नाका. परिस्थिती आज पाड आसूंक पुरो पूण फाल्यां परिस्थिती बरी जातली. आज सलवणी आसूंक पुरो फाल्यां जैत मेळटलें. आज तुज्या जिणेंत काळोख या अज्ञान आसूंक पुरो ताचे उतार सत मांडल्यार तुका ज्ञान मेळटलें, उजवाड मेळटलो. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता भिये नाका म्हणून. देखून पळया मरणाचो पास सयत आमकां सुकोवंक जाता. नेंगी मरण आमकां कळीत ना मरणाचो दीस केदाला म्हणून. म्हणजे कुडीचें मरण आसा पूण आत्म्याचें मरण नेंगी तो पास लेगून सुकोवंक जाता. म्हणयो बूक अवस्वर 14 वोळ 20 20 आणि 7 पर्यंत. प्रोब्स चॅप्टर 14 वर्स 26-27. सर्वेस्पराची भिरांत बलिश्ट राखण. सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार बलिश्ट राखण. बलिश्ट नेंगी देवाची भिरांत म्हळ्यार बलिश्ट राखण. सकाळी आमी आयकलां देवाचें नांव उलो मारतलो नेंगी नांव उलो मारतल्यांक देव बलिश्ट बुरूज म्हणून आमी आयकलां. देखून देवाची भिरांत म्हळ्यार बलिश्ट राखण देवाचें. ताच्या भुरग्यांक तो एक आसरो. ताच्या भुरग्यांक तो एक आसरो. सकडांक आसरो न्ही पूण ताच्या भुरग्यांक तो एक आसरो म्हळ्यार आसरो आसा मुखार. सर्वेस्पराची भिरांत जिविताची जर. सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार जिविताची जर म्हळ्यार एक आमकां जर. तिचे वरवीं मनीस मरणाचो पास सुकोवंक शकता. तिचे वरवीं मनीस मरणाचो पास लेगून सुकोवंक शकता. पळया सर्वेस्पराची भिरांत धरतना आनी मनीस मरणाचो पास सुकोवंक शकता. मरण नेंगी अवचित येवचें आसल्यार त्या मरणांतलो देव निवारता. अवचित विघ्नां म्हळ्यार विघ्नां मरपा दिवचें मरणांतलो देव निवारता. कशें पेद्रूक ताणें निवारलें त्याच रितीन नेंगी आमकांय ताणें निवारलां. जायतीं विघ्नां घडल्यां जावं पुरो. जायतीं अवघड आमच्या जिणेंत घडल्यां जावं पुरो. मरण आयलेंच म्हणून भोगलां जावं की पुरो पूण तसल्या परिस्थितींनी देवान निवारलां की ना निवारलां. पळया मरणाचो पास ताणें सुकयला. मरणांतले ताणें उतरयलां. देखून आमी पळया देवाच्या भिरांतीन जियेतेलो मरणांतलो पास सयत सुकोवंक शकता. देखून देवाचे उतार कितें सांगता किर्तन 20:5 वोळ 12-14 पर्यंत. Psalm 25 verse 12-14. जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता. जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता ताका तो ताणें धरूंक जाय ती वाट दाखयता. ताका ताणें खंयची वाट धरूंक जाय ताका तो वाट दाखयता. ताचो आत्मो संतोषान जियेतलो. ताचो आत्मो संतोषान जियेतलो म्हळ्यार देवाच्या भिरांतीन जियेतलो आत्मो संतोषान जियेतलो म्हळ्यार संतोष आसतलो मुखार. आनी ताचे संततीक देश मेळटलो. ताचे संततीक देश मेळटलो म्हळ्यार तो देशांत बऱ्या रितीन आसतलो. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताची इश्टागत मेळटा. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताची इश्टागत मेळटा. आज आमी इश्टा विशयान आयकलां न्ही. आमकां इश्ट आसोंक नजो. आमकां सकट भाव आनी भयणी जेजू क्रिस्त थंय नेंगी सगळीं. देखून पळया ताच्या इश्टागातीन जियेतल्यांक ताची इश्टागात लाभता. तो आमचो इश्ट जाता.
देखून इश्टागात नेंगी जेजूची इश्टागात जावन आसा खरी इश्टागात ती इश्टागात आसा जाल्यार आनी कोणायची आमकां इश्टागातेची गरजच ना. देखून मुखार आपलो करार तो तांकां उगडापो करता. देखून आपल्या इश्टांक तो आपलो करार उगडापो करता म्हळ्यार आपले योजन उगडापे करता. ताचे इश्टांक तो उगडापे करता. संवसारांत असल्या सगळ्या लोकांक उगडापे जायना. ताचे इश्टागातींत आसलेल्यांक आपलो करार तो उगडापे करता. कशा तरी तो करता ताच्या वेळा प्रमाणे तो करता. देखून ताची इश्टागात म्हळ्यार ताचे थंय आमी मन ध्यान दवरून जी येताना तो आमकां ताचो वाटो आमकां दाखयता. म्हणजे आमी जिणेंत कितें नेंगी निर्धार घेवंक आसा जाल्यार निर्धार घेवंक सारकी वाट सारकी तो मार्गदर्शन तो दिता. देखून पळया तो इश्टागात ताची इश्टागात खरी इश्टागात जावन आसा. देखून देवाचे उतार आमकां कितें सांगता आमी कितें करी जे म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. द्वितीनियमचो बूक अवस्वर 10 आणि वोळ 12 डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 10 वर्स 12. आनी आतां इस्रायेला सर्वेस्पर तुजो देव तुजे कडेन कितें विचारता. तो विचारता इतलेंच तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाक भियोवन ताच्या वाटांनी चलचें. सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो आनी ताची सेवा करची. पळया देव कितें विचारता आमच्या लागीं पयशे विचारिना आमच्या लागीं आनी कितें आमी करी जे म्हणून देव विचारिना. बगर आमी हर एकल्यांनी देवाक भियोवन चलचें ताचेर आमी विश्वास दवरचो. सगळ्या काळजान सगळ्या मनान आमी ताची आमी सेवा करचें हें देव विचारता. देखून देवाक दुसरें कितेंच गरज ना. देखून पळया आमी ताका भियोवन चललें आमी ताका काळजावन आसलेलें देवाक जाय. देखून आज मनीस सगळें करनासा पूण हे एक करिना नेंगी देवाक काळजावन हे एक करिना सगळें करता. बलिदान भेटोवच्यान नंबर 1 आसा मागणें करच्यांनी नंबर 1 आसा नेंगी सगळें करता पूण पळया देवाक भियोवन चलच्यांत मात्र फाटी आसा. देखून देवाचे उतार सांगता आमी हर एकल्यांनी देवाक काळजावन सगळ्या काळजान सगळ्या मनान ताचो मोग करून आमी जियेत आसतना देवाक हें मानू आता. देखून पळया थोडे फावटी नेंगी देव आमकां आमी देवाच्या भिरांतीन आसां देवाच्या मोगान आसां म्हणटना देव थोडे फावटी नेंगी शिक्षा दिता. शिक्षा म्हळ्यार आमच्या नासाक न्ही. आतां एक बापाय आपल्या पुताक शिक्षा दिता जाल्यार ती ताच्या नासाक न्ही ताच्या केस्तीक न्ही बगार ताच्या बऱ्या एका फुडारा खातीर बऱ्यापणा खातीर देव आमकां थोडे फावटी न्ही उतरां मुखांतर आमकां बेश्टायता ती दिता जाल्यार कित्या खातीर आमच्या बऱ्या फुडारा खातीर आमच्या हिता खातीर आमच्या बऱ्यापणा खातीर आमच्या नासा खातीर न्ही. नेंगी सकाळी ब्रदर एंड्रून आमकां सांगला नेंगी आमकां बरें उलयतले मनीस आसच्या की चड नेंगी आमकां तिदवितले आमचे सुखी दाखोवन दितले आमचे अपराध दाखोवन दितले आमकां जाय त्या जाल्यार आमी देवाच्या वाटेन आमी चलोवंक शकता नाजाल्यार आमी वाट चुकता. देखून पळया हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 आणि वोळ 6 हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 6. कित्याक जांचो सर्वेस्पर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता. देव मोग करता म्हणल्यार सोयरेक सकाळी आनी सांजेर आय लव यू म्हणून देव सांगून रावना न्ही आमच्या बरी हांव तुजो मोग करता म्हणून सांगून रावना. देखून मोग करता हांव तांकां शिक्षा देखून आमकां नेंगी थोडे फावटी कश्ट आयल्यार नेंगी देव म्हजो मोग करता म्हण चिंतीत वर्तो देव म्हजो मोग करता देखून म्हाका असले कश्ट आसा देखून म्हाका असले आसा म्हणून आमी जाणा जाय जे कित्याक म्हळ्यार तो आमचो मोग करता आमकां सारके वाटेक हाडूंक ताका आसा ताचे थंय आमकां हाडूंक आसा त्या खातीर आमकां हे कश्ट येता त्या खातीर आमकां अशें जाता त्या खातीर आमचें जिवीत तो सारकें करनासा. देखून मुखार आनी जाका आपलो पूत म्हूण लेखता ताका नीट वाटेक हाडता. जाका आपलो पूत म्हूण लेखता ताका तो नीट वाटेक हाडता. देखून आमी देवाचे पूत म्हणटना नेंगी पूत म्हणटना आमी पाड जावन नजो आमी पुता बरीच आसा जाय. देखून आमकां तो सारक्या वाटेक हाडटा आमकां तिदविता आमकां तो बेश्टायता. जावं पुरो संवसारी बापाय बेतांत या बडयेंत भुरग्याक मारता पूण सर्गीचो बापाय सरस्पर आमकां ताच्या उतरां मरीपात आमकां तो तिदविता आनी आमची मनां तो सारकी करता. देखून पळया तिदविताना नेंगी मारतना दुखता घेना
दुखता नेंगी दुखता आनी एकल्याक मारल्यार कांय जायना म्हाका मारल्यार म्हाका दुखता नेंगी अशें आमी चिंता म्हणजे हर एकल्याक नेंगी देवाचे उतर हर एकल्याक मारता हर एकल्याक तिदविता देखून पळया आनी एकल्यान काली सूख केलें म्हणटा आमकां खुशी जाता हो ताणें सूख केलें हांवें कांय करूं ना हांव बरो आसा नेंगी हांवें सूख केलें म्हणटना म्हाका दुखता देखून पळया तो सर्गीस बापूय तशें बेश्टायता हर एकल्याक तिदविता ताचें उतरां मरिपा तो तिदविता आनी तो सारक्या वाटेक हाडटा कित्याक म्हळ्यार देवाची खुशी आमी कोणेच नास जावं नजो म्हणून आमी हर एकल्यांनी ताच्या पुता बरी जेजू बरी जाय त्या खातीर तो आमकां जायते फावटी तिदविता देखून पळया आमकां कोणा सारकी जावंक तिदविता आमकां संवसारांतल्या मनशां सारकी जावंक न्हय संवसारांत असल्या खंयच्याय एका सेवका बरी जावंक न्हय संवसारांत असल्या कोणाय एका मनशा बरी जावंक न्हय बगार जेजू बरी जावंक आमकां ही तिदवणी रोमाघरां बरिल्लें पत्र अवस्वर 8 वोळ 20 आनी 9 रोमाघरां बरिल्लें पत्र अवस्वर 8 वोळ 20 आनी 9 जांकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिला देखून आमकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक जेजू बरी जावंक आमकां निर्मिला देखून आमकां कोणाय बरी जावंक तो तिदविता न्हय बगर आमी जेजू बरी जावंक जेजूचे सारके ते आपणावंक आमकां तो तिदविता देखून आमी जेजू बरी जाय म्हणून देवाची खुशी जावन आसा त्या खातीर तो आमकां जायते पडी तिदविता पूण उतरांक काण दिना जाल्यार नेंगी गडिता मुखांतरगी नाना रितीनी तो तिदविता नाना रितीनी कित्याक म्हळ्यार आमी ताचे पूत म्हणटाना नेंगी आमी सारके जाय जेजू बरी जाय सारके म्हळ्यार आनी कोणाय बरी न्ही जेजू बरी जाय म्हणून देवाची खुशी जेजू बरी आमी जावन आसा जाय म्हणून देवाची खुशी त्या खातीर पळया जेजू मळगडो पूत आमी जेजू बरी जाय म्हणून देव खुशी व्हरता देखून पळया त्या खातीर तो आमकां नेंगी जेजू आतां दाखवाळ म्हणटाना आमी फांटे जावन आसा जुआंसवांचेल अवस्वर 15 वोळ 2 आनी 3 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 2 and 3 म्हजे थंय आसून फोळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातन घालता म्हजे थंय आसून कोणी फोळ दिना जाल्यार तो फांटो तो कातरन घालता आनी फोळ दिता तो हर एक फांटो चड फोळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडटा देखून पळया जेजू थंय आसून कोण फोळ दिना तो पांटो चड फोळ ताणें दिवच्या खातीर सवर्ण बेंडटा ताच्या पयले जेजू थंय नातुल्लो पांटो तो कातरन घालता कोण जेजू थंय ना जायना तशें जाल्यार तो कातरन घालता पूण जेजू थंय आसलेल्यांक आनीकी चड फोळ ताणें दिवच्या खातीर सवर्ण बेंडटा म्हळ्यार बेंडटा ना नेंगी आतां खंयचें एक जड आसा जाल्यार म्हणजे कसले एक व्हडलें जड आसा जाल्यार नेंगी ते बेंडटा हांव ह्या कित्या खातीर ते नीट वचोन दी हे सारकें वचोन दी म्हणून बेंडटा हांव ते नास करूंक न्हय तशें प्रमाणे देवी आमकां नेंगी बेंडटा म्हळ्यार ताच्या उतरां मरिपाद सुर्यंत ताळवारींत न्हय ताच्या उतरां मरिपाद तो आमकां बेंडटा आमचें वायट दाखोवन दिता आमकां नितळ करता आनी तें जाला आमी ते नेंगी नितळ जावं खुशी व्हरतना आमी आनीकी चड फोळ दिवंक जाता त्या वेळार दुखता जाल्यार मुखार तें बरेपणा कारण जाता त्या वेळार खंतीक ह्या दुखाक कारण जाल्यार मुखार तें बरेपणा खातीर फोळ दिवच्या खातीर कारण जाता जाता गी ना जाता देखून पळया मुखार कितें म्हणटा 3 पर्यंत तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळस बेंडो नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मरिपात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात देखून आमी नेंगी देवाचें उतर आयकून आमी नितळ जाता आमी कांय इल्ले मेले आयल्यार नेंगी देवाचें उतर आयकता ते नितळ जाता कांय इल्लेशे आयल्यार इल्लेशे काळे चिंता पयली इल्लेशे वायट आयल्यार तक्षण आमी ते सोडून दितना आमी नितळ जाता पूण पळया संवसारांत मग्न आसलेल्यांक अवकाश ना पूण जेजू थंय आसलेल्यांक आमकां नितळ जावंक अवकाश आसा आमचें मन नितळ करूंक आमचें काळीज नितळ करूंक अवकाश आसा त्या जाल्यार आमी फळ दिवंक जाता जेजू थंय आमी फळ दिवंक जाता देखून पळया हाचे पयलीं आमी आयकलां देवाचें उतर कितें म्हळ्यार आमी कितें आतां आयकल्यार नेंगी आयकून आमी तें म्हळ्यार देवाचें उतर आनी कोणाचें उतर न्ही देवाचें उतर आयकून आमी कितेंय तें करिनासतना रावल्यार आमी देवाक
म्हणजे सतयता म्हणयेत. या देवाचो आदार आमी जाय म्हणून आमी पयस करता म्हणयेत. देखून पळया तो भेंडटाना आमी ते स्विकार करतना आमी प्रयत्न करतना आमी ताका मानवंक सोदतना पळया ताका आमी मानवता. देखून देवाचे उतार कितें सांगता? किर्तन 119 वोळू 11 साम 119 वर्स 11. तुजेर पाता करिना जावं तुजें उतर म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता. देखून देवा विरोध पाता करिना जावंक तुजें उतर म्हज्या काळजांत हांव बाळगून दवरता. देखून ताचें उतर आमच्या काळजांत आमी दवरल्यार आमकां पातका वयर वायटा वयर जैत व्हरूंक जाता. देखून आज उतार आमच्या काळजांत आसतना मात्र आमी जैत व्हरूंक जाता. देखून पळया मुखार थंयसर 9वी वळ कितें म्हणटा? किर्तन 119 वळ 9. तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोश कशी सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवन. देखून तरणाटो मनीस आपली साल म्हळ्यार आपले व्यक्तित्व आपली जिणी निर्दोश कशें सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवन. देखून देवाच्या उतराक पाळो दिल्यार मात्र आमचें व्यक्तित्व आमी आमची साल आमची जिणी आमी निर्दोश सांबाळूंक जाता. म्हणजे हांगासर प्रत्येक रितीन तरणाटो मनीस म्हूण सांगला म्हळ्यार तरणाटपणार मनशाक नेंगी देवा थंय आकर्शण जायना, संवसारांतय आकर्शण जाता. संवसाराक म्हणजे चड वायटाचें आकर्शण जाता. त्या खातीर देवाचें उतार पळया तरणाटपणार प्रत्येक जावन पळया आमकां सांगता. देखून ताचें उतार आमच्या काळजांत आसल्यार आमी वायटांतल्यान पयस रावंक जाता. देखून पळया ह्या जेजूच्या मोगांत ह्या भिरांतीन आसतना मात्र आमकां म्हणजे जेजूच्या मोगांतून कोणेय पयस करूंक जायना. ह्या रितीन आमी आसतना आनी ताचें उतर आमच्या काळजांत तसो संदेश आमचे थंय आसतना क्रिस्ता सांगात आमी जियेत आसतना पळया कोणी आमकां विंगड करूंक शकना. म्हणजे आमी थोडे बळी म्हणटा नेंगी सैतानान विंगड गेले सैतान नडता म्हणून. सैतान नडता वय तसो गुणूच नडचो तसो गुणूच विबाड करचो. पूण आमी अवकाश दिल्यार मात्र आमी नेंगी आमी देवाच्या हातांत आमकांच दवरच्या बदलाक आमी देवसराच्या उतरांक आमी खाण दिल्यार मात्र आमी नाश जाता. नाजाल्यार आमचें जिवीत नाश करूंक कोणायकी साथ दिना, देवसराकी साथ दिना, कोणायकी साथ दिना. पूण आमी देवाक काळ जाताना खंडी साथ दिना. देखून पळया देवाचे उतार सांगता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगांत हाडून विंगड करतलो. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 वोळ 30 आनी 8 तावन 30 आनी 9 पर्यंत. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 38 to 39. ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला. आमचो मोग कोणें केला? जेजून आमचो केला, देवान आमचो मोग केला. नेंगी या ताणें मोग केल्यावर आमी संपूर्ण जैत जोडता. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा, इतलें हांव खंडीत जाणा, मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैंबावर्त्यो शक्त्यो वा पदव्यो जावं, मरण जावं देवदूत जावं सैंबावर्त्यो शक्त्यो जावं पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं, आतांचो काळ जावं दी या मुखलो काळ जावं दी, अंतराळ जावं पाताळ जावं, अंतराळ जावं दी या पाताळ जावं दी, कोणी जावं कितेंय जावं, कोणी तो जावं दी कितेंय ते जावं दी, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्याथंय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचे ना. जेजू क्रिस्ता ती आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां कोणी वेगळे करूंक शकचे ना. पळया हांगासर सगळें सांगलां न्ही, अंतराळ जावं दी पाताळ जावं दी देवदूत जावं दी आनी कोणी जावं दी, कोणी वेगळे करूंक जाता गे? वेगळे करूंक जायना. म्हणून आमी जेजूचे कोडान जियेतना खंडी जायना. जेजूचे कोडान जियेतना खंडी जायना. जेजूचेर विश्वास दवरून ताच्या वाटेन आमी चलतना खंडी जायना. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता कोणी आमकां वेगळे करूंक शकना. पूण आमी सोडून दिल्यार मात्र आमकांच आमी देवाच्या भिरांतेन जियोवच्या बदलाक नेंगी आमी इतर राटावालीन ह्या संवसाराच्या जिणेंत आसल्यार आमकां वेगळेच वेगळे करूंक जाता. पूण समयाच्या एकवटान जियेतना वेगळे करूंक जायना. कोणेय वेगळे करूंक जायना. कोणेय आमकां काडूंक जायना. कित्या खातीर म्हळ्यार कोड म्हणलें न्ही, कोणा खातीर केलां? आमच्या खातीर केलां की देवसारा खातीर केलां? देवसाराक आनी ताच्या दुतांक. आमच्या खातीर न्ही. आमकां देवान नेंगी जिवीत म्हणजे सर्गींचें राज दवरलां. त्या खातीर नेंगी
देखून व्हड जेवण केलां खंयसर सर्गींच्या राजांत. देखून पळया जेजूच्या मोगांत कोणी आमकां वेगळे करूं शकना. त्या देवाच्या भिरांतीन आमी जियेतना कोणी आमकां ना करूंक शकना. कोणी आमकां ते हक्क काडूंक शकना. कोणाय वरी ते काडूंक जायना. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून उगडापणाचो बूक अवस्वर 19 आनी वोळ 5. रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 5. तेदवा सिंहासनांत हांव एक ताळो आयकलो. तुमी देवाच्या सर्व सेवकांनो, तुमी देवाक भियोन चलतल्या ल्हाना व्हडानो, आमच्या देवाक होगलाप दिया. पळया ल्हाना व्हडानो आमच्या देवाक होगलाप दिया. देवाक भियेतल्यानो कांय करूंक ना. देवाक होगलाप दिया. ताणें आमकां असल एक जिवीत दिलां. त्या खातीर होगलाप दिया. ताणें आमकां जैत दिलां. जेजू क्रिस्ता मरिपाक. देखून देवाक होगलाप दिया. सदांच होगलाप दिया. देखून त्या खातीर देखून पळया देवाच्या भिरांतीन आसलेल्यांक न्ही त्या काळ कसलोय आसूं दी. पळया देव पक्षपाती न्ही. आतां म्हणजे इजिप्त घरांक देवाची नीत विंगड या इस्रायल लोकांक आपली परजा म्हणून देविल्लो चड मोग करता जाल्यार देव पक्षपात करिना. म्हणजे देवाचेर कोण भिरांत दाखयतात पळया तसल्यांक देव आशिर्वाद घालताच. तसल्यांचेर आशिर्वाद आसताच. कित्या खातीर म्हळ्यार मोइजे जल्मातना कितें जालें गे म्हळ्यार थंयसर न्ही सक्कड चेरक्या भुरग्यांक लगड काडिजे म्हणून हेरोद रायान कितें केल्लें आज्ञा दिल्ली. आनी ते जाला कितें जाता थंयसर मोइजेक न्ही लिपयतात. म्हळ्यार ताका लिपोवन दवरूंक जायना. पूण निमाणे देवाच्या योजना प्रमाणे देव ताका मागीर त्या थंयसर फारवे रायाक व्हरता. ताचे पयलें त्यो वैजीनी कितें करता देवाक त्यो भियेतात. इजिप्तांत आसल्यो त्यो वैजीनी म्हळ्यार भुरग्याक प्रसूत करूंच्यो त्यो वैजीनी देवाक भियेतात. आनी देवाक भियेल्ल्या वरवीं तांचेर देवाचो आदार तांकां लाभता. पळया निर्गमनाचो बूक अवस्वर 1 आनी वोळ 17. एक्झोडस चॅप्टर 1 वर्स 17. पूण वैजीनी देवाक भियेल्यो तांणी इजिप्ताच्या रायान दिल्ले आज्ञे प्रमाणे केलें ना. आनी चेरक्या भुरग्यांक तांणी वांचूंक सोडलें. पळया त्यो रायाक भियेनात. त्यो पदवेदार म्हणल्यार फारव रायाक त्यो भियेनात. तो देवाक भियेलो. देखून देवान तांचेर आशिर्वाद घालो. पळया थंयसर 20 आनी 1 वोळ 21. वैजीनी देवाक भियोन चल्ल्यो. वैजीनी देवाक भियोन चल्ल्यो. देखून ताणें तांकां भुरगीं फावो केलीं. ताणें पळया त्या वैजीनीक भुरगीं फावो केलीं. तांचेर देवाचो आशिर्वाद पडलो. पळया देव थंयसर देवाच्या भिरांतीन जियेतल्या वैजीनीचेर आशिर्वाद घालता. देखून आमी देवाच्या भिरांतीन जियेतना देव आमचेर आशिर्वाद घालता. वडोले आमी आयकलें मरणाचो पास आमी सुकयता. म्हणजे वायट आमी सुकयता. दुस्मनाच्या हातांतले आमी बचाव जाता. देखून पळया वायट विघ्नां अवघडां कोणाक घडटात न्ही गर्वान आनी हंकारान आमी जियेतना मात्र जाता. पूण आमी देवाच्या भिरांतीन जियेता जाल्यार आमकां देवाचो आदार हर एक घडी आसा. देखून देवाचे उतार आमी आयकलें. वडोलो कितें आयकलें निमाणे उतार म्हणून न्ही देवाक भियोन चला ताका महिमा दिया. कित्याक म्हळ्यार ताका महिमा दिल्यार तो आमच्या संगाता सदांच आसा. देखून पळया देवाचे उतार आज आमकां सांगता ताच्या भिरांतीन आमी जियेतना ताचे एकवटांत आमी जियेतना ताचे सवय आमी जियेतना आमकां जाणवाय मेळटा. आमकां आदार मेळटा. आमकां तसो आसरो लाभता. आमकां तसो सांगात लाभता. आमकां कोणेय जेजू ताण विंगड करूंक जायना. देखून देवाचे उतार आमी सत मानया आनी आमचेर समेस्तांचेर तो भरपूर आशिर्वाद घालून दी म्हूण आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.